आतां खबरो विस्तारान. गोंयचो फुडलो मुख्यमंत्री म्हण प्रमोद सावंताचें नांव नक्की जाला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वांगडा बसके उपरांत हो निर्णय जाला. भाजपाचे विधिमंडळ गटाची बसका जावन दोतोर प्रमोद सावंताक मुख्यमंत्री केल्ल्याची अधिकृत घोशणा जातली. हे बसकेत प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडी, प्रभारी सी.टी रवी, संघटन मंत्री सतीश दोण आशिल्ले. भाजप पक्षाक पुराय तांकीन गोंयच्या लोकांनी वेंचून हाडले म्हण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन लोकांचे उपकार आटयले. गोंयच्या विकासा खातीर भाजपाचे केंद्र आनी राज्य सरकार काम करीत रावतले अशें आस्वासन हे वेळार प्रधानमंत्र्यान दिले. गोंयची वेंचणूक जावन 6 दीस जाले तरी मुख्यमंत्री थारना म्हण वेगवेगळे तर्क वितर्क चलताले. मगो पक्षाचे फुडें कितें जातलें हाचे विशीं आजुनय स्पश्टता ना. भाजपाच्या विधिमंडळ बसके उपरांतच हाचे विशीं निर्णय कितें ते कळटले. गोंयचो फुडलो मुख्यमंत्री म्हण प्रमोद सावंताचें नांव नक्की जाला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वांगडा बसके उपरांत हो निर्णय जाला. भाजपाच्या विधिमंडळ गटाची बसका जावन दोतोर प्रमोद सावंताक मुख्यमंत्री केल्ल्याची अधिकृत घोशणा जातली.